गोवेकर, हांव लाडू सिंधेकर, अखिल गोमंतक नाभिक समाजाचो वायस प्रेसिडेंट. माझ्या सायडीक बसला श्री संजय गोवेकर, प्रेसिडेंट ऑफ अखिल गोमंतक नाभिक समाज. सेक्रेटरी प्रमोद कवळेकर, त्याचबरोबर तालुका प्रेसिडेंट ऑफ तिसवाडी तालुका सर्वेश कारापुरकर, ट्रेजरर भारत चव्हाण आणि पास्ट प्रेसिडेंट ऑफ तिसवाडी तालुका प्रमोद कारापुरकर. आयज आम्ही मुद्दम सगळ्यांक आपयले इतले खातीर कारण 14 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा आमी वधूवर मेळावो ऑर्गनायज केल्लो आसा ब्रह्मपुरी ओल्ड गोवा हांगा गोमंतेश्वर हॉलान. आणि हाजें मुख्य कारण म्हणजे कारण सगळीं भुरगीं जी शिकून फुडें वता आणि तांकां तेंचें लिमीट खबर नासता की बाबा आमकां आतां लग्नाचो आमचो टायम पावल्लो आसा. आनी त्या खातीर अखिल गोमंतक नाभिक समाजाचे सारके एक संस्थेक हे मॅरेज ब्युरो हे ब्रायड एंड ब्रायडग्रूम मेळावो ऑर्गनायज करचो पडटा. हें इम्पॉर्टंट. हो आमचो दुसरो इव्हेंट. आमच्या हातूंत आमी जवळ जवळ सगळे कडेन पब्लिसिटी केल्ली आसा थ्रू आउट इंडिया आय कॅन से. कारण आमचे जे ग्रुप्स आसा हे थ्रू आउट इंडिया आसात आणि आमी अपेक्षा करता एक 100 ते 125 ब्रायडग्रूम्स हांगा आमच्या ह्या संस्थे कडेन पावतले आणि तांचे मॅक्झिमम अरेंजमेंट जातली मॅरेजीस. विशेष म्हणजे ह्या संस्थेतर्फे एक सोविनीर काडटले ज्याची ज्याच्या खातीर कितें आसा की आमी जो रिकॉर्ड आसा तो त्या संस्थे कडेन हेजे कडेन कॅन्डिडेटा कडेन पावचो अशी एक अपेक्षा धरून हे सोविनीर काडटले. त्याच बरोबर 99% कारण फाटल्या खेपो जे आमी ऑर्गनायज केल्ले तातूंत 50% आमी हे जाल्ले कितें जाल्लें सक्सेसफूल जाला. तर ह्या वर्सा ह्या खेपो आमी 100% सक्सेसफूल जातले असं म्हाका जाल्यार एक हें आसा. हांव विनंती करता आनी चड डिटेल्स जे आसा हे आमचो संजय गोवेकर त्या दिसा जे फुडें आनी एक इव्हेंट आसा तो सकाळचो आसतलो. त्या इव्हेंटा बद्दल आमचो जो प्रेसिडेंट संजय गोवेकर हो तुमकां स्पश्टीकरण दिता. नमस्कार. संस्थेचो अध्यक्ष ह्या नात्यान ही जबाबदारी म्हजी थंय सोंपयल्या. आतां सांगले की हो जो कार्यक्रम आसा तो सांजचो आसा जाल्यार सकाळी फुडें सुद्दां कांय कार्यक्रम दवरले आसात जेणे करून समाज एकठांय दवरचो. आतां हांगा जर पळयशात जाल्यार वचून मदीं वर्त येवपाचें आसा, बाकी फॅमिलीज कुटुंबाक घरा कडेन येवपाचें आसा. पूण आमचे कडेन अशीं खूब भुरगीं आसा, ल्हान भुरगीं आसा तांचे कडेन भरपूर अशी कला आसा. जाल्यार ह्या भुरग्यांकय लागीं हाडपाक लागून ह्या भुरग्यांक स्टेज दिवपाक लागून माची दिवपाक लागून अशे कांय कार्यक्रम आमी केल्ले आसा. दुसरे म्हणल्यार आमचो तरूण जो तरूण आसा तो तरूण सगळो एकठांय येवपाचो आनी तरुणाक समाजाक लागून काम करपाक जाय. आनी जेन्ना तूं समाजाक लागून काम करता तेन्ना त्या वेळाचेर तूं तुज्यो शिमेर हुकून तूं दुसरे कडेन काम करता. फक्त तुज्या समाजाक लागून काम करना, तूं बाकीच्या समाजाक लागून काम करता. अशे तरेचे तीन चार कॉम्पिटिशन्स आमी सकाळी कडेन दवरल्या जी 9 वरांचेर सुरू जातली. सगळ्यांत पयलीं आसा जे आमी सगळे जाण पळयतात ते ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, चित्रकला स्पर्धा. आतां ल्हान भुरगीं जी आसा ते 5वी मेरेन पयलीं ते 5वी मेरेनची भुरगीं जी आसा तांकां वेगळो एक तांची कॅटेगरी दिलो, तांचो एक ग्रूप वेगळो दवरला. आनी दुसरो ग्रूप तो 6वेंतल्यान 6वी ते 10वी मेरेन असो हो दुसरो टोर्नामेंट दवरलो आसा. आतां पयल्या पोराक जो ल्हान भुरगो आसा 5वी मेरेनची भुरगो आसा तांकां विशय दवरला निसर्ग विशय दवरला. तर निसर्ग कित्याक लागून खबर आसता तर निसर्गा भितर जे नातें आमकां तयार जावपाक जाय हे नातें भुरगेपणांत तयार जाता. म्हाका कितें निसर्गांत जी झाडां पेडां आसा, जे दोंगर आसा, ज्यो न्हंयो आसा ह्यो म्हाका कळटा. आनी ते रंगीत समज मळब आसा ते मळबाचे वेगवेगळे छटा आसा, वेगवेगळे रंग आसा, ते विविध रंग म्हाका मांडपाक कळपाक जाय. एक म्हणल्यार कला आनी ताजे जे एस्थेटीक सेन्स जे आसा, सौंदर्यबोध जो आसा तो सौंदर्यबोध भायर काडपाक लागून एस्थेटीक सेन्स भायर काडपाक लागून ही कॉम्पिटिशन दवरलें आसा. निसर्ग हो तांकां विशय दिला. तशेंच 6वी ते 10वी मेरेनचो भुरगो जो आसा तो 6वी ते 10वी मेरेनचो भुरगो तो कितें करतलो जाल्यार ताका आमचे कडेन तांकां विशय दिल्लो आसा तो गोंयचे उत्सव. गोंयांत तरेतरेचे उत्सव जाता
जे हे उत्सव आसा ही फेस्टिवल्स ऑफ गोवा जे आसा आतां हे कित्याक लागून फेस्टिवल्स करतात जाल्यार हे सण परब उत्सव कित्याक लागून मनयतात जाल्यार आमचो एकचार तयार जाता जेन्ना आमी खंय खंय म्हणजे भायर लोक अशे ते चवथी कडेन जेन्ना घरा कडेन येता तेन्ना आमची जी उमेद येता जो आनंद येता आमी पळयता जाल्यार अशे तरेचे कितलेशेच आमचे कडेन उत्सव आसा गांवांनी तरेतरेचे उत्सव आसा आमचो गोंय ही एक उत्सवाची एक खाण आमची कलेची खाण आनी ही कला त्या त्या उत्सवांनी ही कला आमकां पळोवपाक मेळटा जाल्यार हे उत्सव तांकां कशें चित्रीत करप हे तरेतरेचे उत्सव कशे तरेन करूं येता हो जो सवेचो विद्यार्थी आसा तो सवेचे धावेचो विद्यार्थी तो एक पंगड केल्लो आसा अशे 2 पंगड करून ही चित्रकला स्पर्धा आसा दुसरी स्पर्धा जी आसा ती काराओके सिंगींग दुसरी स्पर्धा जी आसा ती काराओके सिंगींग कॉम्पिटिशन तर काराओके सिंगींग कॉम्पिटिशन ही ओपन दवरल्या आनी जनरल दवरल्या आतां हांगासर आमी एज लिमीट घालना हांगासर वर्साचे बाळ ना शिमियर ना जाल्यार कोणी 70 वर्सांचो 80 वर्सांचो 90 वर्सांचो सुद्दां मनीस हांगासर येता तातूंत कितें म्हणटा आमी कोंकणी मराठी आनी हिंदी हातूंत ते खंयचे तरी येता खंयचें गीत तांचे कडेन येता आनी ताका एकूच गीत म्हणपाक मेळटलें तर समज गोंयचे हांगासरले आमचे समाजाचे लोक आसात जे कलाकार आसात जे हांगासर येतले आनी आपली कला हांगासर सादर करतले ते त्याच खातीर जे विविध स्टेजी आसात त्या विविध स्टेजींचेर एक कार्यक्रम केल्ले आसा जाल्यार हे जालें दुसरें कॉम्पिटिशन काराओके सिंगींग कॉम्पिटिशन हे सगळ्यांक लागू आसा आनी एक तिसरें कॉम्पिटिशन जें आसा तें रील मेकिंग कॉम्पिटिशन आसा रील मेकिंग आतां रील आमकां करपाक जाय फक्त 30 सेकंदाचेर रील करपाक जाय ही एक स्कील ही एक कळाशी ही एक वेगळी अशी स्कील आतां रील करप ही एक स्कील आनी दुसरी म्हणल्यार रील कित्याचेर करप खंयच्या विशयाचेर करप जाल्यार हो विशय तांकां जो दिला तो अनडिस्कवर्ड करप आमचे कडेन जर पळयशात जाल्यार म्हणजे मंगेशीची मंदिर सगळ्यांकच खबर आसा जाल्यार फातर्पेचे देवळां सगळ्यांकच खबर आसा जाल्यार आमचो समज चर्च पळय चर्च सगळ्यांकच खबर आसा हातूंत सगळ्या लोकांक खबर आसा सगळ्या जे पर्यटकांक तांकां खबर आसा पूण आमच्या गांवांनी अशे वेगळे खुबशे कितें तरी आसा तर देवळां आसा तांच्या परंपरा आसा तांचे लोकसंगीत आसा लोकवाद्य आसा आनी कितें आसा निसर्ग आसा तरेतरेचे निसर्ग आसा आनी तरेतरेचो निसर्ग आनी ते वेगळेसाण जे प्रत्येक गांवांत आसा हे गांवांतले वेगळेपण जेन्ना आमी भायर काडटले त्या वेळाचेर आमचो गोंय कितें आमचें गोवा कितें आमचें गोंय कितें हें बाकीच्या लोकांक कळटलें आतां ही जी संद आसा ही आमच्या लोकांक हांगासर एज बार आमी दवरना तर एज बार दवरनासतना हांगासर आमच्या सगळ्या समाजाच्या सगळ्या लोकांक ही ओपन आसा आनी ते 30 सेकंदां भितर हे रील तयार करतले आनी रील हांगासर ताचे पयलीं ते मानतले डेट दिल्ली आसा ते डेटी भितर ते मानतले अशें तरेची 3 कॉम्पिटिशन सगळ्यांत पयलीं जी 2 गटांनी आसा एक म्हणल्यार 5वी ते पयली ते 5वी मेरेन दुसरो गट आसा तो 6वी ते 10वी मेरेन असो दुसरो गट आसा ही कॉम्पिटिशन चित्रकला जाली दुसरें कॉम्पिटिशन काराओके सिंगींग काराओके गीत गायन स्पर्धा हातूंत कोंकणी मराठी हिंदी खंयचीं गितां येतात एका मनशाक एक गीत हांगासर म्हणपाक मेळटलें हातूंत ते कलाकारांचे जे संगीतज्ञ आसा किंवा संगीतांत ताका जाण आसा जावं संगीत आवडटा अशें हांगासर कलाकार तयार जातले 2 आनी तिसरें जो कॉम्पिटिशन रील आयज टॅक्नॉलॉजी भुरग्याचेर म्हणजे नसन दुसऱ्यांक म्हणटा जो ल्हान भुरगो जो आसा तो ल्हान भुरगो की ताका पासवर्ड घालपाक कळटा ताका OTP घेता पासवर्ड घालपाक कळटा तो ओपन करता आनी सगळे जे पळयता जे विडियोज पळयता रिल्स पळयता जर हे सगळे ल्हान भुरग्याक उणी घेता ताका उणी घेवपाक कळना उणी घेवपाक कळना पूण अशा वेळार ताका सगळें जर कळटा जाल्यार ही टॅक्नॉलॉजी आयज टॅक्नॉलॉजीन आमी जग पाठवूंक शकता आनी ताका लागून ही टॅक्नॉलॉजी आमच्या जिवितांत येवची सच्च्या जिवितांत दैनंदीन जिवितांत येवची असो एक प्रयास आसा आनी ताका लागून प्रयास म्हणून आसा 30 सेकंड्साचो पूण ताका लागून विशय दिला अनडिस्कवर्ड गोवा आमच्या गोंयांत जे आसा कितलेशेच संपत्ती आसा कितलेशेच आमचे कडेन जे म्हणया जे वेल्थ आसा ती वेल्थ आमकां काडपाक कळपाक जाय आनी ताका लागून सगळ्या भुरग्यांक आमी आवाहन करता जाल्यार तुमची टॅक्नॉलॉजी तुमी हाडात आनी टॅक्नॉलॉजींतल्यान एक गोंय आमी अनडिस्कवर्ड गोंय आमकां दाखयात थँक्यू व्हेरी मच अशी ही कॉम्पिटिशन्स ही सकाळच्या वेळाचेर कॉम्पिटिशन जातली आनी जशी म्हटलां की बरोबर वेळार आसा तो सांजच्या वेळाचेर जाता अडीच वरांचेर सुरू all our social networking sites.